Isaiah chapter 46 verse 4. तुमच्या म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तसोच उरतलो. तुमची केस धवे जातले तेन्नाय हांव तुमकां ववयतलो. जशें हांवें येदोळ केलां तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारान दितलो. Roman chapter 8 verse 31. इतलें सकड आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनीकी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Zephaniah chapter 3 verse 17. तरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागर, उलयता तो सरेस्पोर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Matthew chapter 18 verse 3. तो वळजेसून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन ताचे मदें उबे केले आनी म्हळें, सतच हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्या बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगचे ना. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांव म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 4 and 5. तूं म्हज्या दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजे बदला मनशां दितां आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रां दितां. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. तुज्या संततीक हांव उदेंती पाटी हाडटलो आनी अस्तेमतेतावन हांव तुमकां एकठांय करतलो. Matthew chapter 18 verse 4. जो कोण आपणाकच खालतो कर ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गीच्या राजांत व्हरतो जातलो. Psalm chapter 34 verse 5. ताचे नदर लया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीच घालची ना. Psalm chapter 91. जो मनीस परमोन देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणातीक पिडेंतलो. आपल्या पाखांनी तो तुका दमतलो आनी ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण. रातच्या आकांताची, दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतल्या मारीच्या पिडेक, दोनपाराचे नाश करतल्या खर्गाक तूं भियोवचो नाय. तुज्या कुशीक 1000 जण मरून पडतीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सशी कसलेच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नसत्याक कसली मासुरी फावो जाता म्हूण तूं देखतलोय. कित्याक सरेस्पोर तुजो आसरो, परमोन देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसलेच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तांबा सरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुताक ताणें आज्ञा दिल्या. पत्राक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिंवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तारून शिंवाक आनी नगाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता.